नमस्कार तुमकां सगळ्या म्हज्या वॉर्ड नंबर फायफाच्या म्हज्या लोकांक हांव पयलीं म्हणटा ते प्रणाम करता. मेन कारण हो व्हिडिओ तुमकां शेअर करपाक की लास्ट 3-4 दीस जाले म्हजे म्हाका जोर येतालो, बॉडी पेन जाताली, तेका लागून हांवें टेस्टींग केलें आनी शेनवार दीस टेस्टींग केलें. काल आमकां तेजो रिपोर्ट येयलो आनी त्या रिपोर्टान दाखयला की खंय तरी म्हाका कोरोनाचे सिमटम्स आसा. सो त्या कारणान म्हाका आतां घरानूच रावचें पडटलें 17 दिसां खातीर. पूण हांव म्हाज्या वोटर्सांक, म्हज्या वॉर्ड नंबर फायफाच्या म्हाज्या फ्रेंड्सांक, म्हज्या फूल फॅमिली मेंबर्सांक तुमकां सगळ्यांक सांगता की आमचो रिजल्ट जो आहा 5 नंबर 5 आहा ते वॉर्ड नंबर फायफान आमचो बरो वारो आहा. कोरोना जाल्ल्या कारणान हांव तुमच्या कडेन दारान येवंक पावचो ना, थोड्या घरा घरांनी अजून हांव पावोंक नासलो. तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी राग धरपाचो न्हू. खंय तरी हांव तुमच्याच सेफ्टी खातीर येवंक ना, कित्याक हांव कोरोना आसतना सुद्दां जर म्हाका वोटाच्या आशेन जर येयल्लो आनी तुमकां जर कोरोना जाल्लो जाल्यार तें म्हाका पाप वचपाचें. सो तेका लागून ऑलरेडी तुमचो म्हाजेर आशिर्वाद आसतलो हो म्हाका तुमचेर खूब 5 नंबराच्या लोकांचेर सगळ्यांचेर विश्वास आसा. म्हाजे फ्रेंड्स, आमचे वॉर्ड नंबरांतले सगळे भुरगे जेंच्यांनी म्हाका फुडें काडला ते स्वता आपूण मेहनत घेवन स्वता म्हाज्या खातीर घरा घरांनी भोंवतात. तुमी तांकां कितें आसा जाल्यार सांगपाचें, तेंच्या कडेन म्हाका मॅसेज पावता आनी हांवूय जसो बरो जातकूच हांव तुमच्या कडेन येतलो.